Welcome back to Ingwa News. An anti-lava spraying drive was conducted in Karaswada amid concern over dengue and malaria cases. Volunteers treated stagnant water pockets and highlighted uncleared gutters as potential mosquito breeding grounds. Congress Representative Salman Khan also attended the initiative and stressed the need for preventive action. हांव राजू आवडकर हांव पळय हांगा कचरो वेस्ट आनी हें पळय हांगा हें आयज काडचें न्हू आयज हें आतां 8-10 वर्सां जालीं हांगा अशेंच जाता हें पळय हें फाटल्यान आसा पळय थंय आयज काडचें न्हू हें पळय सांठवता आनी हांगा पळय डेंग्यूच्यो केसीस पळय जाता वर्साच्या वर्सा तर थंयच्यान हें पत्ते वयर लोकत डेंग्यू आसात चालू डेंग्यू मलेरिया चालूच आसा थोडे नासतात हांगा गावता तितल्यांचें हें सगळें जाण हांगा येता हेंचेर म्युन्सिपाल्टीनी केन्ना जाता एक्शन हेका हांगा कितलें सांगलें आमी गटर करा म्हणून तें सुद्दां करूंक ना तेचेर आतां मलेरियाच्या खातीर आमी आतां मेडिकेशन हें केलां स्टार्ट केलां तेंची स्प्रे मारतले तेन्ना ते मस्किटो आसा पळय ते ब्रीथ जावचें ना ते वाडचें ना तेच्या थंय हें जातलें इतलें म्हणून देव बरें दीस दिवं तुमकां गोंयकारांनो हांव तुमचो सलमान खान काँग्रेस पार्टीचो आयज हांगा जे आसा करसवाडा येयल्ले आसा आनी आमकां जे आसा इन्फॉर्मेशन आसा की माय वॉर्ड माय प्रॉब्लम ह्या जे आमचे इनिशिएटीव आहा तेजे अंडर की ह्या एरियान जे आसा ते डेंग्यूचे प्रकरण जे आसा ते वाडलां तर आमी शोध काडले की खंयसून ते येतात आनी जे लार्वा आसा तेजो ब्रिडींग जावपाचो ग्रावंड खंय आसा आतां आमची म्युन्सिपाल्टी जी आसा ती तर कांय करिना आनी केसीस जे आसा ते कंट्रोल जायना कावन्सील सुद्दां आपले जाग्यार ना तर म्हापशा खातीर आमी सेवा दलान फुडें सरून हे आमचे पावल दवरलेले आसा आनी आमी आयज जे आसा ते वॉटर जे आसा ते लार्वा फ्री करतले आनी हे जे लिक्वीड आसा जे स्पेशल एप्लिकेशन आसा ह्याच कामा खातीर ते आमी यूज करतले तेजे प्रोपोर्शन कितले आसा ते यूज करून उदक खंय खंय जे जमला ते सरफेसाचेर आमी ते स्प्रे करतले हेतून जे लार्वा आसा जे ब्रिडींग जाता ते लार्वा जे आसा ते मरतलो आनी मागीर मस्किटोज जे आहा ते जावचे ना आनी हेजेर कंट्रोल येतले आनी डेंगी जे आसा तो आमकां कंट्रोल करपाचो आमचो एक हो प्रयत्न आसा आनी प्रयास आसा आतां आमी वचून आमचे स्प्रेइंग जे हे आसा कार्यक्रम ते आमी सुरू करतले